जो मुवमेंट आम्ही गेले वर्सभर चलयलो आणि आज हेजे फुडें चालू आसा तेजे लास्ट स्टेज गेल्या 7-8 दिसां भितर जें कितें घडलां तें थोडेशें तुमच्या समोर दवरता। पयली गोश्ट म्हटल्यार सुप्रीम कोर्टान जे मॅटर आसा पेंडींग 1998 पासून ते मॅटर परपेच्युअल रायट्स जे कन्सेशनवाल्यांक मेळचे अशें एम्प्लॉयरांनी घातले आसा, मायन ओनरांनी घातलेले आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान ते परपेच्युअल रायट की तांकां ना हे कोर्टान डिसायड केल्लें आसा पयलीं आनी ताका लागून ते जे आसा तो परपेच्युअल रायट ते अपोज करतात आनी जे कोर्टान प्रॉस्पेक्टिव्ह 1987 म्हटल्यार दिता कोर्टान ऑलरेडी हेल्ड केल्ले आसा। बॉम्बे हायकोर्ट आनी सुप्रीम कोर्टाच्या 3 बेंचान ऑलरेडी हेल्ड केल्ले आसा की हे जे गोवा दमन एंड दीव मायनिंग कन्सेशन एबॉलिशन एक्ट जो आसा तो कायदो प्रॉस्पेक्टिव्ह आसपाक जाय, रिट्रोस्पेक्टिव्ह आसपाक जायना, हे ऑलरेडी हेल्ड केल्ले आसा। ते सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट अपोज करतात। आमी दोनूय गव्हर्मेंटा कडल्यान रिक्वेस्ट केला, तेंचे कडेन डिस्कशन्स करून तांकां सांगलेलें आसा की तुमचे एफिडेवीट हे प्रॉस्पेक्टिव्ह वचपाक जाय। स्टेट गव्हर्मेंटान चीफ सेक्रेटरी कडेन आमचे जेन्ना डिस्कशन जालें तेन्ना ताणें ते एग्री केल्लें आसा, मायन सेक्रेटरी ताणें एग्री केला। मागीर नवो चीफ मिनिस्टर मनोहर हे जालें एक्सपायर जाल्या नंतर प्रमोद सावंत जेन्ना येयलो तेज्या कडेन आमच्यो मिटिंग्यो जाल्यो, 2-3 मिटिंग्यो जाल्यो आनी तेज्या कडेन आमी रिक्वेस्ट केला की ताणें ते एफिडेवीट घालचे। तेंच्या वेळार तरी बंद जावंक नाशिल्ल्यो जाल्ल्यो, बरोबर की ना? प्रत्येक जण विश्वास दवरूनच आसता न्हू, सरकार कोणाचेर जातलें तेजेर अवलंबून